बाळ मुझे दिसना कितें करूं म्हाका समजना जावं जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वता आवय ती पुताच्या सोदने पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें मोरयेची ही उतरां तिची बोगणां खंत निराशपण व्यक्त करता परबेच्या वेळी देवळांत सुकोन गेल्लो भुरगो जेजू 3 दिसां उपरांत तेंपलांत मेळटा ते 3 दीस मोरयेच्या जिनयेचे कठीण दीस बसयल्लो सोडवणदार आपलो पूत दिसा तो सुकोन गेला म्हूण कळटना मरयेक भिरांत दिसता तिका बेजार जाता ती निराश जाता पूण ती धैर्य सांडिना आपलो पूत मेळटा म्हणसर ती खळमीत नासतना सोदता आखरेक तिचो मोगाचो पूत तिका मेळटा ती संतोश पावता जेजूची मोगाची आवय मरी आम्हा सर्वांची आवय ती आमच्या मोगाची माय ती आपल्या भुरग्यांचो हात केदीस सोडिना भुरग्यांनी कितलेय सूख केल्यार तिचो मोग उणो जायना ह्या संसार म्हणल्या सागरांत आम्ही आमचे पोयण करताना सबारतरांच्या वाऱ्या वादळांक संपडता दैत्य लारां उसंबळ जाताना आम्ही सुकोन पडता तवळ आमची माय आमकां सोदून येता आपलो भुरगो आपले भुरगें खंय आसा म्हूण ती कंत काडटा कशें मोरी आपल्या सुकोन गेल्ल्या भुरग्याची सूख सोदून वेता तशेंच ह्या संवसारांत सुकोन गेल्ल्या आम्हा सर्वांक ती पाटी हाडूंक प्रयत्न करनीस आसा हाका फातिमांत लुटसांत आनी विविध जाग्यांनी मोरयेचे दिश्टीक पडचे एक रितीन साक्ष वा कुणाल जावन आसा आमकां सोदून येवची आमची माय जेजूक विसारले वरी आमकांय सवाल विचारता पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें ह्या सवालाक जेजूची जाप वचबी आसली पूण आमची जाप कितें